म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, आब्रिलाचो म्हयनो आयज सोंपता. तारीख 30 आनी बुधवार जावन आसा. आमी दुसऱ्या सातोळ्यांत पास्काच्या काळांतल्या आसा आनी दिसाच्या दिसा ह्या पास्काच्या काळांत आमकां पुनर्जीवन जाला तो जेजू आपली बरी खबर सांगता ती आयकूंक आमी आशेता आनी ताच्या उतरा वयर आमी नियाळ करता. आयज पयलें वाचप धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें. तातूंत आमकां गमन येता की जेजूचो वावर चालू आसलो. पेद्रू जुआंव भोंवताले लोकांक जेजूची खबर सांगूंक आनी पेद्रून विस्मीतपुर्यान केलोलें. हाकाच लागून ताका जायते पिडापीड सोंसूंक पडली. आतां अशें घडलें की मुखेल याज्ञीक महायाज्ञीक आनी सादुकेव हे पक्ष हाचे वांगडी आपोस्तलांक जेजूच्या शिसांक दुखोळ करता, पेर्सिगीर करता आनी तांकां बोडकुणीन घालता. पूण अजाप घडटा. रातचो देवाचो दूत येता, बोडकुणीचें दार उक्तें कोत्ता आनी ताका भायर काडटा. हे मुखेल याज्ञिकांक आनी सादुकेयांक एकदम भिरांत दिसताली ह्या आपोस्तलांची, कित्याक ते जेजूचें नांव परगडटाले आनी लोक सगळो तांच्या वांगडा भितर सरतालो. म्हणटकूच ताका एक धोको बसतालो. हें ताका नाका आसलें. आपोस्तलांनी जेजूचें नांव जिवंत जाल्लें जेजूचें नांव परगटूंक. पूण हो देव दूत धाडून तांकां भायर काडटा त्या घरांतले प्रिसांवांतले आनी तांकां सुटका दिवन सकाळीं फुडें ते देव तेंपलांत वेता आनी थंयसर ते ओदीक जेजूचें नांव परगट करता सगल्या लोकांक. तेन्ना मुखेल याज्ञीक आनी सादुकेयाचे वांगडी एकठांय जाता, तांची बसका बसता आनी कशें घडलां तें जाणो जावंक ते आपल्या सकयल आसलेल्या मनशांक पाठयता खबर काडपाक आनी ते सांगता खरेंच बोडकुणीन कोण ना. म्हणटकूच कितें करूंक ते आशेता. आतां ते तांकां भियेता आनी तांकां कांयच कास्त दिना ते, कित्याक लोक सगलो तांचे फाटल्यान आसलो. आनी भाव भयणीनो, ते व्हडा बोळान जेजूच्या हें नांव जेजूचें परगट करता. आमी भियोंक फावना अशें आमी शिकता आयज. आमकां काळजीदारपण आसूंक जाय, कित्याक जेजू आमच्या वांगडा आसा आनी जेजूची बरी खबर शिंपडावंक आमी फुडें वचूंक जाय. दुसऱ्या वद्दान आयचो शुभ वर्तमान. जेजू निकोदेमाक सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें धाडलो. कित्या पासत धाडलो हेंवूय बी सांगता. साल्वासांव दिवपाक, तारोण हाडपाक. आनी तितलेंच न्हय, जेजू ताका सांगता की हो पूत जो देवान धाडला तो मोग दिवपाक दुसऱ्यांक आनी हे मोगान आनी एकोटान सगल्यांक तांणी वागूंक. भाव भयणीनो, जेजू जो पुनर्जीवन जाला पळय तो देवाचें आमकां देणें. तो खुणा मोगाची. ह्या जेजूक आमी मांडून घेता वो ना. जुआंव आपल्याच्या शुभ वर्तमानान सुरवातेकूच म्हणटा, जेजू आपल्या मनशां मदें आयलो आनी मनशांनी ताका वळखूंक ना. तो आपल्या सगल्या वळखतल्या मनशां सगळे आयलो रावूंक आनी तांणी ताका मांडून घेवंक ना. हें घडये जुआंव सांगता पळय तें आमकां लागता. जेजू येता आमचे मदें आमच्या समाजांत, आमच्या घरांत आनी ताका आमी येवकार दिना. देखून आयज हें उतर देवाचें आमच्या कानार सादलां. तातूंतल्यान आमी शिकुया जेजूक येवकार दिवंक आनी आमच्या जिविताचो मास करूंक. देखूनच आमी खुशाल जावया, कित्याक पुनर्जीवन जेजू जाला. हालेलुया, हालेलुया.
आसा.